शिकोवन एकूच आसता म्हूण जाणा आमी रोजारां फकत भाशा वेगळ्यो आसता दर देवाच्यो मुर्त्यो दुसऱ्यो दिसता खंयच्या धर्माचें मोल करूंक जायना तुज्या आमच्या क्रिस्तांव धर्माच्यो सात साकरामेंत शिकोवंक जाय दर एक मनशान कुमसार क्रिस्त तूं घेता तेन्ना नेगार तुज्यान वसोंक जायना ही शिकोवण शिकता जेजूची पावलां तिसरो साक्रामेंत आयज काळजान जेजू घेतला तो जेजू तुज्या काळजान रावून राखतलो तुका बाबा जेजूचो सोड नाका रोजार शिकला विसो नाका संवसारान सासनाक सुसेग आसा आयज पयलो कुमन्याव तुमी जेजू काळजान घेतला बाय एवियाना आमचे बाब एल्डन आसा उगडास तुमकां उरोंक जाय विसरोंक जायना काशा कुमन्यावाक तुमच्या लोक गोवाय जाला एकवीस तारीख जानेराची 2024 नव्या वर्साची आलेडी ऑफ विक्टोरियाच्या सोबीती कोच रेवराची आपल्या भुरग्यांक पळोवन तान बूक न्यूली गोरच्याची आग्नेलानीक एस्मेरेल्डा मामी डॅडी ह्या आयच्या भुरग्याची पाद्रीन एवियानाचो फ्रांसीस सेल्टा मादीन वाट जोडोयल्या तुजी मेलसिया मेलरॉय मादीन पाडीन एल्डनाची वाक लागून जॉयल कॉलेजीक मारून आयला सुट्टी जॉयलिटाच्या इस्कॉलाक लागून ती येवंक ना तुजी एवियाना एल्डन ती माय तुतवाच्या मोगाची येता म्हटल्यार वाट पळयता तुमची लागोन डॅडी तुमचो आग्ने लंडन आसलोलो गोंया रावला मामी टीचर इस्कॉल शिकयतायज भुरग्याच्या फुड्यान दिसती पडटा तितीन आनीक फामील विश तुमकां कोत्ता गॉडफादर लंडन रावोन आपल्या फिल्या दाहाक विश पाठयता आई सोगली फामील एकठांय जाल्या मोग एक वोट एकामेकाचो दाखयला आनी कुमन्यावाची पाटी गाजयल्या एल्डन बाय एवियाना नेणार भुरगीं देव जाणा सगळ्यांनी बेसावां दिवन
देवा लागीं बरेपण मागलां सदांच बरी भुरगीं जावपाक बरी भलायकी दिवंक मागता तुमकां बरें येश हांव देता सरप्रायज सावती माय भेटोयता सरप्रायज सावती माय भेटोयता